वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आणि आज हांव तुमच्या मुखार घेवन आयलोले आसा पायनॅपलाचे सांसव करून तुमकां हांव दाखयतलें. पायनॅपल सांसव करपाक हांवें हिंगा हाफ कोकोनट घेयलो आहा, होचो स्क्रेप केलोलो. हांवें 2 टेबलस्पून हिंगा मास्टर्ड सीड घेयलो आहा सांसवां. थोडीशी हांवें फेनिग्रीक सीड्स घेयलो आहा, मेथी 4 काश्मीरी हांवें सांग घेयलो आहा, 1 स्मॉल कप हांवें जॅगरी घेयलो आहा, होचो हिंग घालपाक आनी करीपत्ता. आनी हे पायनॅपल आहा ते हांव पिसान काट कोतलें. पायनॅपल हे आमी एश कोन्न काट कोतली क्युब्सांनी. पीस हांवें हेचो एश कोन्न काट केलो आहा इन क्युब्स. सो आतां आमी तेका सॉल्ट घातली. आमगे टेस्ट प्रमाणे आमी सॉल्ट घाल्या. आनी हेचो हांवें 1 कप जॅगरी घेयलो आहा, तें घालून आमी मातशें तेका मॅरिनेट करून आमी दवरतलीं. तें घालून आमी हेचें जॅगरी गोड घालून आनी तें सॉल्ट घायलो आहा तें बरें मिक्स करून तेका बरें 10 to 15 minutes आमी दवरया. हें बरें मॅरिनेट जाता म्हळ्यार आमी हो मसाला आहा तो आणटूंक घालया. हांव हाफ कोकोनट स्क्रेप केलो आहा तो घाता आणटपाक. आनी हेचे हांवें 4 काश्मीरी चिलीज घेयलो आहा, त्यो घालून हांव उदक घालून आतां बारीक वांटतो तें. हांवें तेल घायलो आहा, ऑयल घायलो आहा. ऑयल बरी मगे हीट जाल्यार आतां हांव तितून मास्टर्ड सीड्स घाता, सांसवां घाता. आतां थोडीशी हेचय मेथी घेयलो आहा, फेनिग्रीक सीड्स त्यो हांव एड कोता. आनी हेचो हांवें करीपत्ता घेयलो आहा, ती हांव एड कोता. पायनॅपल काट कोरून दवरलो आहा तें आतां हांव तितून एड कोता. आतां बरें एक 8 to 10 minutes आमी हें पायनॅपल आहा तें कूक करुया. आतां आमगेलें 7 to 8 minutes हें बरें कूक जालो आहा. आनी आतां तितून हिंग घाता. मसाला हांवें ग्राइंड केलो आहा, हो मसाला आतां तितून एड कोता. हो मसाला घालून आमी आनी एक 7 to 8 minutes बरें तेका आमी कूक करुया आमगेलें पायनॅपल सांसवां. आमगेलें पायनॅपल सांसव हेचें रेडी जालो आहा. आनी बरो आरोमा तेजो सुडलो आहा, बरो कलरूय तेका येयलो आहा होचोय. आतां तें बरें कूक जालो आहा. आतां फ्लेम ऑफ कोता. पायनॅपल सांसव मगे रेडी जालो आहा आनी बरो कलरूय तेका येयलो आहा आनी बरें टेस्टाकूय लागत तें हांवें टेस्ट केला. तर सगळ्यांनी तुमी हें ट्राय करचें पायनॅपल सांसव. हांव जाणा जायत जाण आहाय ती आंब्या कोताय, मँगो सांसव कोताय, जावं आंबाड्यां कोताय. तर हेंय पायनॅपला करचें तुमी सगळ्यांनी आनी म्हाका कमेंट हितून सांगचें. प्लीज डू लायक, शेअर एंड सब्सक्राइब टू माय वीडियो. And thank you and God bless you all.